Hello and welcome to exclusive coverage of the Agarwada Chopre Premier League. Today we will be looking forward for the final match which will be played on October 10th at 4 p.m. at Agarwada Government High School ground. Well, the finalists of this tournament are the Velankani FC and Bhimrao Ambedkar Sports Club. Well, all the teams were participated in this tournament. Total 8 teams. They are very happy with the way this tournament has gone and the way this tournament has been played with a true sportsman spirit. And we'll be hearing from all the owners, including few captains. Also, we will be hearing in this program from the captain of the two finalists, Velankani FC, and their owner, along with this Bhimrao Ambedkar Sports Club. So everything is set for the final, which will be played on Sunday. This is the preview of the final match, and we'll just hear from what the two captains has to say. And both the captains, in fact, and both the team owners, they are really eager to win this tournament. As far as the Velankani FC is concerned, they are unbeaten in this entire tournament, and they will be very happy to continue unbeaten record and win this title. As far as the other finalists concerned, Bhimrao Sports Club, they are one of the strongest club from Agarwada Chopre. Why Agarwada Chopre? They are the strongest club from Pernem Taluka, and they will be also eager to win this title. So let's hear from both the captains, the owners, and we'll also hear from the owners of the other team. And this is exclusive preview of the final to be held on October 10th at 4 p.m. at Agarwada. सगळ्या भुरग्यांक एक करून आमी हो टोर्नामेंट घडोवन हाडलो. 4 तारखेच्यान सुरू जाल्लो हो टोर्नामेंट. आयज बरे भशेन सगळ्या टिमींनी खेळोन भुरगे बरे भशेन टिमी जाले. आयज फायनल लागीं पावल्या. आयतार दीस फायनल. हितून वेलंकनी चोपडे आनी भिमराव चोपडे ही फायनल जातली. आनी वेलंकनी चोपडे हेंचो सेट बरो आहा, पूण आमचे भिमराव चोपडे चोपडे टिमीचोय बीन भुरगे बरे टॅलंटेड आहा, आनी म्हाका दिसता की भिमराव चोपडे जिखतली आनी चॅम्पियन फर्स्ट ACPLचो चॅम्पियन जातली. थँक्यू. हांव वेलंकनी स्पोर्ट्स क्लबाचो मॅनेजर जॉनी रॉड्रिगेज. म्हाका फूल सपोर्ट आहा की आमची ही टीम आहा न्हू, ती बरी परफॉर्मन्स करता आनी आमकां आयज ताणें फायनलीक पावयल्यात. तेच बरें आमकां फूल सपोर्ट आहा आमच्या कॅप्टनाचो की आमी ही फायनल जिखतले अशें. तुमचे कितें तुमचे प्लेयरांचे कशें कितें म्हणजे कितें हें आसा कित्याक आमचे प्लेयर आतां हे सगळे टिमी खेळल्यात, तेजून आमी सगळे ड्रॉ जाल्यात ना जाल्यार आमी सगळे जिखल्या. कित्याक आमी एकूय टीम आजून हारांक ना. त्या हिसपान आमकां दिसता की आमची टीम आमकां बरी फुडें फायनल जिखोवन दितली. कॅप्टन तुजें कितें स्ट्रॅटर्जी कितें आसा? आमी फायनल जिखतले आनी आमी मॅनेजर आमच्या आमकां फूल कॉन्फिडन्स आहा. आमी वेलंकनी FCच्या ओनराक आमकां वाडोवन दितले म्हणून. आनी जी तुमची ऑपोजिशन टीम आसा ती म्हणजे कशी, म्हणजे तुमकां कशी दिसता? एक ते बरी स्ट्रॉंग आहा टीम. दिसा दिना तांकां आमी डिफीट करून ट्राय करतले आनी कप जिखतले. आनी तुमचें कितें आनी फुडें हेचे ACPL 2021 चॅम्पियन जाल्या उपरांत म्हणजे तुमचे एक्सपिरियन्स कितें ACPLाचे? आनी तशेंच भुरग्यांक ह्या फुडें आतां कितें तरी फुडार दिवपाक काम करूंक जाय. कित्याक ते फुटबॉल खेळोनूच सगळें हें करून दुसरें करना न्हू. सगळ्यांक देव बरें सांज आवडटा. आनी हो आमचो ACPL आगारवाडा चोपडे प्रिमियर लीग 2021 जेणे करून ह्या कमिटीन घडोवन हाडलो हें हांव तेंचे सगळ्यांचें अभिनंदन करतां. आनी हें खरेंच बरी गोश्ट आसा की आमचे भुरगे जे हेवटेन तेवटेन भोंवताले, जेणे करून तांकां मोबायला शिवाय टायमूच नासलो. आनी आतां हे म्हयनोभर 1.5 म्हयनो जालो हे आपले प्रॅक्टीस किंवा आपलो फुटबॉल हे दोनूच गोश्टी घेवन आसात. हांव त्या भुरग्यांक सगळ्यांक तेंचें अभिनंदन करतां. आनी हो
हांगाच्यानूच ह्या आमच्या आगारडे चोपडे प्रिमियर लिगाचो आनी ह्या ग्रास रुटासून भुरगो एक तरी वयर सरतलो अशें हांव मागतां. आनी आयज आमची 10 तारखेक फायनल आसा आनी आमचे सगळे टोटल 8 टिमी आसल्यो. तेतूंतसून 2 टिमी आमची डॉक्टर भीमराव आंबेडकर स्पोर्ट क्लब चोपडे आनी वेलंकानी फुटबॉल क्लब चोपडे हे दोनूय फायनलीक पावलेले आसा. तेंचे दोनूय टिमीचे अभिनंदन करता. तशेंच जी आमची टीम डॉक्टर भीमराव आंबेडकर स्पोर्ट क्लब चोपडे म्हाका फूल कॉन्फिडन्स आसा की ACPLाचे 2021 आमी चॅम्पियन जातले. आनी आमच्याकय भुरग्यां कडेन भरपूर टॅलंट आसा. जे भुरगे आतां खेळटात त्या भुरग्यांक म्हाकाय कॉन्फिडन्स दिला. हांव ओनर आसा टिमीचो भीमराव आंबेडकराचो. म्हाका तेंच्यांनी खूब कॉन्फिडन्स दिला की आमी जिखया आनी पयले वयले आमी 2021 ACPL जिखोन हाडून दिवया अशें म्हाकाय दिसता. आनी हाडटले म्हाकाय कॉन्फिडन्स आहा म्हाज्या प्लेयरांचेर. हें सांगून हांव वेलंकानीकूय कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी तेंच्या कडेन भुरगे टॅलंटेड आसा. म्हाकाय खबर आहा आमी पयल्या एकातूच खेळटा सगळे भुरगे. तेंच्या कडेन बरे भुरगे आहा. पूण म्हाकाय म्हाज्या भुरग्यांचेर फूल कॉन्फिडन्स दाखोवन म्हाका जिखोन दितले 2021 आनी सक्सेस जातले हें मागून हांव सगळें देव बरें करूं म्हणटा. हांव हे ACPL जे आमचे ऑर्गनायज केल्या तांकां चडांत चड थँक्स म्हणटा. कित्याक तेंच्यांनी खूब बरें काम केलां. आनी तशेंच जे आमचे ओनर आहात तांकां सुद्दां थँक्स म्हणटा. आनी जे प्लेयर पार्टिसिपेंट जाले तांकां. हॅलो, माझे नाव जयानंद गांवकर. हांव AC वॉरियर आगारवाडा चोपडे वॉरियराचो ओनर आसा. जेन्ना हांव ह्या ACPLाक जॉयन जालो म्हणजे असो ओनरशीप घेवपाक म्हणून हांवें फुडाकार घेतलो न्हू, तेन्ना म्हाका ह्या फुटबॉलाची जाण नासली. पूण ह्या ओनरशीप आनी तशी तेंच्या वांगडा खेळोवपाक हे हांव कांय नकळो आसलो. पूण तरी आमच्या सगळ्या आगारवाडा चोपड्याच्या भुरग्यां खातीर हांव फुडें सरलो. आनी मागीर ह्या हितून ह्या ACPLान हांव असोसिएट जालो आनी एक टीम हांवें ओन केली. ह्या ओन टीम केल्या नंतर मागीर पयले हे तेजें ऑप्शन मागीर बाकीचे टीम सिलेक्शन मागीर फॉर्मा सगळें कितें कितें प्रोफेशनल कशें टायप जालें. आमकां दिसलें म्हाका हेतूंतली कांयच आयडिया नाशिल्ली. तरी आमी ऑप्शनाक बसले तेन्ना सगळें सिस्टमॅटीक सगळें बरें घडलें. आनी मागीर म्हाका म्हाज्या मॅनेजरान म्हाज्या कोचान आनी कॅप्टनान सगळ्यांनी सपोर्ट केलो. कित्याक हांव ह्या हितून मातसो खूब फाटीं आशिल्लो म्हणजे खबर नाशिल्लें. आनी मागीर अशें खेळोन आमी ह्या टुर्नामेंटाक लास्ट 4 टिमी भितर आमी पावले आनी आमी सेमीफायनलीक क्वॉर्टर फायनलीक भायर पडले. आमच्या प्लेयरान बरे खेळ केलो आनी अशेंच हांव नेक्स्ट इयर आनी कंटिन्यू आमच्या भुरग्यां खातीर हांव असोसिएट जातलो ACPLाक. थँक्यू. आमच्या मनान अशें येयलें की खंय तरी आमी एक कमिटी तयार करून आमी एक ACPL टोर्नामेंट आमी आमच्या आगावड्या चोपड्या पंचायतीन घडोवपाचो अशें आमी थारायल्लें. पूण तें आयज खंय तरी सक्सेसफूल जावन आयज आमी जी एक कमिटी जी काडल्या त्या कमिटीन आयज तो टोर्नामेंट सक्सेसफूल स्टार्ट करून त्या प्रमाणे आमचो ACPL जो आमी स्टार्ट केला तो आमी 4 सप्टेंबराक स्टार्ट केल्लो. तेजी फायनल जावन आसा 10 ऑक्टोबर 2021. तेन्ना मुळान सांगपाचें म्हटल्यार हांव एक फुटबॉल प्लेयर. दुसरो म्हाजो जो फ्रेंड आसा तो आमचो रेमंड डिसोजा. हे आमच्या दोगांचेर जी आमची कमिटीन जी आमचेर एक जबाबदारी सोंपयल्या त्या कमिटीचेर आमकां अशें दिसून येता की फर्स्ट टायम आमी खंय तरी आयज कमिटीचेर ती डिसिप्लीन टीम म्हूण जावं इमर्जन्सी प्लेयर म्हूण जावं बेस्ट प्लेयर बेस्ट गोलकीपर ही जबाबदारी जी आमच्या कमिटीन जी सोंपयल्या ती आमी आयज मेरेन तरी आमी ती सक्सेसफूल केल्ली आसा. आतां उरल्या की फक्त फायनल. ते फायनलीक खुबशीं प्रायजां आसा. त्या आमकां सांगपाचें म्हणजे हो टोर्नामेंट ऑर्गनायज करपाक
खुबश्या गांवांतल्या लोकांनी म्हण आमच्या पंचायत म्हण जावं आमकां आमचे आमदार मंत्री जावं आमचे उद्योजक आसा जावं आनी कोण आसा अशे त्या लोकांनी आमकां खुबसो सपोर्ट केल्लो आसा आनी हेतून सांगपाचें म्हटल्यार म्हाका दिसता की ह्या हेतून म्हणजे आमी जी कमिटी आमचो चेअरमॅन उमेश लिंगूडकर जो आसा म्हणजे सगळ्यांनीच वावुरल्या तितल्याक त्यात म्हाका अशें दिसून येयला की खंय तरी आमचो अमोल रावत खंय तरी जास्तीसो वावुरला आनी वावुरता आनी खुबशे खंय तरी ताका दिसता की आपूण कितें तरी करचें अशें पण आमी जालां कितें की आमी टोर्नामेंट जेन्ना आमी ऑर्गनायज केलें की आमकां प्लेयरांची म्हाजी खूब इच्छा आसली हांवें म्हाज्या आवय बापायच्या नांवान खूब टोर्नामेंट केले पण तेन्ना अशें कितें तरी आसलें अशें ना तेन्ना आतां खंय तरी भुरगे खूब फुडें सरले आनी मेन सांगपाचें म्हटल्यार जे भुरगे आमचे आयज जे खेळटा आयज बेस्ट पैकी अशे भुरगे खेळटा की डिसिप्लिनान खेळटा आनी खंय तरी आयज भुरगे ज्या भुरग्यांक आमी केन्ना पळोवंक नासले ते आयज भुरगे म्हाका अशें दिसता की त्या भुरग्यांचें कौतुक करी सारकें अशें त्या भुरग्यांनी आयज आपलो खेळ दाखयल्लो आहा आयज मेरेन त्या प्रमाणे आयज फुडल्या 10 तारखेक म्हणजे परवा आयतार दीस त्याच 10 ऑक्टोबराक 2021 जी फायनल जी आसा तातूंत 2 टिमी फायनलीक पावल्ले आसा. हेमंत डिसूजा ACPL 2021 हाचो डिसिप्लिनाचो मेंबर हांव आनी तसोच म्हजो वांगडी उदय गांवकर आमच्या दोगांयचेर आफट टुर्नामेंटाचो डिसिप्लिनरी वावर आमचे सोंपयलो जावं तो खेळाचेर कसो खेळ जावं कोण डिसिप्लिनाच्या आड वता तांकां मिटायर हाडूंक कित्याक खेळटा आसतना जायते जाण अशें जाता की खेळटा खेळटा कांयच कळना कोण कोणाक दुखयता सो तांणी आमचो वावर आसलो की तांकां सारकें तेंची चूक कितें आसा ती तांकां सांगपाक अशे तरेन खरेंच हो टुर्नामेंट तांणी बरे भाशेन खेळ्ळे आनी आयज पासून 1-2 इन्सिडंट सोडून ताणें बरो खेळ केलो. तशेंच आमचो वावर आसा की आख्या टुर्नामेंटाची स्टार ऑफ द मॅच, प्लेयर ऑफ द टुर्नामेंट, बेस्ट डिसिप्लिन टीम, तशेंच हाय स्कोरर, बेस्ट गोलकीपर, बेस्ट डिफेंडर ही जबाबदारी आमचेर आसा आनी आमी बरे भाशेन ती निभायतली. फायनलीक 10 तारखेर आसा त्या दोनूय टिमीक वेलंकनी तशेंच डॉक्टर आंबेडकर स्पोर्ट्स क्लब हांच्या ओनरांक मागता ताणें बरे भाशेन आपल्या प्लेयरांक शिस्तीन ही फायनल खेळोवंक म्हजें मागणें. देव बरें करूं. ACPL 2021 आमी आगरवाडा चोपडे प्रिमियर लीग स्टार्ट केल्लो आसा जस्ट 2021. फर्स्ट स्टार्ट म्हणजे आमची जशे आमचे प्रेसिडेंट सेक्रेटरी हांच्यांनी एक विजन घेवन येयलें की आमी आमच्या भुरग्यां खातीर एक प्लॅटफॉर्म दिवया म्हणून आनी जो प्लॅटफॉर्म म्हणजे जे स्पोर्ट्समॅन्स आसा जशे आमचे कांयशे लोकल आमचे स्पोर्ट्स क्लब्स आसा ते कांयशे मोजके म्हणजे तेजो सेटअप आसा आनी ते भुरगे म्हणजे न्यू टॅलंट भुरगे आसात न्यू टॅलंटेड भुरगे तुमचो तो टॅलंट दाखोवंक शकना सो ताका लागून आमी हो ACPL घडोवपाचो एक आमचो एक हे आनी त्याच्या उपरांत आमकां आमचो जो मेन आमकां ACPL स्टार्ट करपाक आमकां मेन आमचो तेचो हे आसा तो आमचो अनंत सावंत जो मोर्जे गांवचो आसा आनी तो टीचर आसा तेणी आमकां एक तेणी आयडिया दिली म्हणजे कशें करपाक आनी कशें ACPL आमी कशें वयतले ऑर्गनायझींग कशी वयतली सो तो स्टेप बाय स्टेप आनी फर्स्ट स्टेप आमचो 24 सप्टेंबर जो आमचो हे आसलो ऑप्शन डे आसलो तो ऑप्शनाक आमी आमचे जे सगळे टोटल आमचे 96 प्लेयर्स आनी तेतून आमचे ऑप्शनाक आमचे 82 प्लेयर्स हे ऑप्शनाक गेले आनी प्रत्येक टिमीक आमी 2-2 प्लेयर दिले एक तेचो कॅप्टन आनी एक तेचो मार्कींग प्लेयर अशें करून आमी 8 टिमीचे आमी जवळ जवळ 12 म्हणजे एका टिमीक 12 जाण आमकां दिवचे पडले आनी त्या 12 जाणांक घेवन मागीर तेंच्यांनी आपली टीम फुडल्यान स्टार्ट केली आनी ऑप्शन घेवन तेच्या उपरांत आमचे जशें म्हणटात ते की आमकां जे फायनान्शियल सपोर्ट जाय तो आमकां ब्रह्म एनवायरमेंट चोपडे हांच्यांनी आमकां जर्सी आनी जे शूज आसले ते आमकां स्पॉन्सर केले. त्याच्या उपरांत आमचे जे म्हणजे स्पॉन्सर पार्टनर सिस्कॅप म्हणा जावं आमचे श्री मेडिकल स्टोर्स आगरवाडा परत दयानंद सोपटे MLA लक्ष्मीकांत पार्सेकर सर जीत आरंकर दीपक कलंगूटकर आनी आमचे सचिन परब हांच्यांनी सगळ्यांनी आमकां
सपोर्ट दिलो. तशेंच आमचे ZP जी सतीश शेटगांवकर हांच्यांनी आमकां मोरल सपोर्ट म्हणजे फायनान्शियल आमकां तेंच्यांनी आमकां हातभार लायलो आनी एक खरेंच आश्रयदाते आमकां जातले. आनी हातून आमकां आमचो एक उद्देश एकूच आसलो की आमचे प्रेजिडेंट म्हटले की आमच्या भुरग्यांक खंयचो तरी प्लॅटफॉर्म दिवचो जेका लागून आमकां स्पोर्ट्स स्पिरीट आसा ती वाडोवपाक जाय. आनी ही स्पोर्ट म्हणजे आमकां आयज खुबशी उमेद भोगता की आमच्या भुरग्यांनी एक कसलोच हे करूं ना म्हणजे ती ग्रावंडाची ती डिसिप्लीन आसली ती डिसिप्लीन आमकां बरी भशेन दिली. आनी म्हणजे सगळ्यांचे देव बरें करून म्हणटा की सगळ्या प्लेयर जशे ओनर जे तेंचे कोच आसा तेंचे मॅनेजर आसात प्रत्येक फावटी ऑर्गनायज टिमी कडेन येताले आनी डिस्कशन करताले. त्या डिस्कशनासून आमकां खुबशे पॉयंट्स आसताले ते वीक आसताले ते आमी खंयचे तरी भरून काडटाले. आनी ऑफकोर्स जशें आमी म्हणटा की अंदू गांवांत आमचो इतलो जाला तर फुडल्या वर्सा हेच्यान आमी बरो करतलो. हांव अनिल शेटये सेक्रेटरी ऑफ ACPL 2021. आमी जो हांगासर ACPL 21 ऑर्गनायज केल्लो 4 तारखेक आमची ओपनिंग मॅच जाल्ली आनी तेची फायनल आहा ती 10 ऑक्टोबराक. दोनूय टिमीक बऱ्यापैकी परफॉर्मन्स करतले आनी करीत येयल्लेले आहा आनी आतां तेंचे परफॉर्मन्स जातलो बरो. दोनूय टिमीक शुभेच्छा दिता की बरो तेंचे मॅच जावनी आनी बरी एक चॅम्पियन टीम आमकां पळोवपाक मेळटली ती 10 ऑक्टोबराक. सगळ्यांचे एक सपन आसलें की आगरवाडा चोपड्यान एक ACPL प्रिमियर लीग जाय नासली. सो आमचे स्पोर्ट्समॅन आसले यंग खंय तरी टुर्नामेंट करा. आमचो वार्षिक एक टुर्नामेंट जातालो तेच्या उपरांत एक आमकां प्रिमियर लीग कोणी तरी खेळोवपाचो अशी एक सगळ्यांचे एक रिक्वेस्ट आसली. तेन्ना आमी एका थंय 3 जाण एका जाग्यार बसलेले अमोल राव उमेश निंबूडकर अनिल शेटये अशे आमी एका जाग्यार बसलेले प्रस्ताव एक आमी घेवन की जर तो टुर्नामेंट जर केलो जाल्यार आमकां खूब फायनान्साची गरज आसली. फायनान्स जातली काय ना जातली आमकां खबर नासली. पूण आमी तिगांनी हें करून परत तुमकां सगळ्यांक जे 8 ओनर आसले खास करून हांव सगळ्या 8 ओनरांनी जो आमकां कॉपरेशन केला तेचे हांव अभिनंदन करता. कित्या खातीर तुमी जर तेन्ना कॉपरेशन आमकां करूंक नासले जाल्यार ACPL आमी कितें म्हणटले आसले तो टुर्नामेंट करपाक आमकां फायनान्शियल सपोर्ट कसो मेळटलो आसलो तो एक कारण आसलें. तसोच आमकां ग्रावंडार मातशे 2 वर्सां जर गेमीच जायनासले लॉकडावनाचो टायम आनी लास्ट इयरय तशेंच मॅची जावना. सो थंय आमचे जे जितले प्लेयर आसले आगरवाडा चोपड्यार त्या भुरग्यांनी स्वता थंय येवन ग्रावंड क्लीन केलो झाडां कट केली. तशेंच आमकां हांगासर VP आगरवाडा चोपडे हेंच्यांनी सुद्दां हांगासर जो हॉल दिल्लो तसोच तेंचो फायनान्शियल सपोर्ट आमकां मेळ्ळा. तसोच आनीक एक सांगपाचो म्हटल्यार बाकीचे अशे जे वेल विशर आहा तेंच्यांनी आमकां जायतो हांगासर सपोर्ट केल्लो आहा. सगळ्यांक हांव शुभेच्छा दिता खास करून दोनूय टिमी वेलंकनी FC वर्सीस डॉक्टर भीमराव आंबेडकर स्पोर्ट क्लब चोपडे ही मॅच 4 जाती. तशेंच सगळ्यांक हांव आमच्या खास करून आगरवाड्याच्या लोकांक तसेच पेडणे तालुक्याच्या लोकांक तसेच आख्या गोंयच्या लोकांक हांव एक मॅसेज दिवंक सोदता की तेंच्यांनी ACPL आमची फायनल पळोवपाक येवं. ACPL म्हणजेच आगरवाडा चोपडे प्रिमियर लीग ही हें घडोवन हाडपाक एक चॅलेंज आसली आनी ती चॅलेंज स्विकारून सगळ्या कमिटी मेंबर तशेंच 8 टीम ओनर आनी बाकीचे सपोर्टर हेंच्यांनी ती चॅलेंज स्विकारून आयज हो ACPL तडीक हाडला. आयज म्हणजेच 10 ऑक्टोबराक ह्या टोर्नामेंटाची फायनल वेलंकनी FC वर्सीस डॉक्टर भीमराव आंबेडकर स्पोर्ट क्लब हेंचे मदीं 4 वरांचेर ह्या आगरवाडा स्कूल ग्रावंडाचेर जातली. हो टोर्नामेंट म्हणजेच प्रिमियर लीग हो 7 सायड ह्या धाकट्याशा ग्रावंडार आमी ऑर्गनायज करून आमच्या भुरग्यांक फुडें येवपाक एक प्लॅटफॉर्म तयार केला. तशेंच हो प्लॅटफॉर्म तयार करपाक सुद्दां मोठे चॅलेंजीस आसल्यो स्पेशली फायनान्शियल चॅलेंज आसली. ती चॅलेंज स्विकारून सुद्दां आमी कोणा कडेन जेंचे कडेन गेले तेंच्यांनी आमकां कोणेच नाराज करूंक ना. तशेंच विलेज पंचायत आगरवाडा चोपडे
सरपंच तशेंच सगळे पंच मेंबर हेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दिलो. तशेंच हांगसरले जे आमचे सिनियर प्लेयर रिटायर्ड प्लेयर आसले तेंच्यांनी यू गो हेड अशें म्हणून आमकां फुडें घातलें. तशेंच रेफरीज बाकीचे डोनर्स हेंच्यांनी आमकां फूल सपोर्ट दिलो आनी आयज आमी हे फायनलीचे पूर्व तयारेक आमी नेटान काम चल्लां आमचें आनी ही फायनल एक मोठी सक्सेसफूल पयल्या ACPL टोर्नामेंट प्रिमियम लिगाची सक्सेसफूल फायनल जातली अशी आशा करता. आनी जेंच्यांनी हे ACPL सक्सेसफूल टोर्नामेंट घडोवन हाडपाक आदार दिला तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपली. हो टोर्नामेंट ओपन केला ACPL प्रिमियर लीग. तो एक भुरग्यां खातीर आमी एक भुरगे आमचे कोरोना खातीर भितरूच उरले. तेका लागून खंय तरी म्हाका एक आयडिया कशी आयली की भुरग्यांक कशें तरी भायर काडपाचें आमी आनी खंय तरी तांकां मातशी उमेद हाडपाची म्हणून आमी हो प्रिमियर लीग आमी ACPL स्टार्ट केलो आनी खूब जाणांनी आमकां सपोर्ट केलो. आनी दुसरें म्हणजे ओनर जे आहात आमचे 8 ओनर आमी तयार केले. ते ओनरांनी आमकां खूब कॉपरेट केलें भरपूर. तशें प्लेयरांनी खूब आमकां सपोर्ट केलो कामाच्या बाबतींत ग्रावंडार हेल्प केलो. आनी असोच आमी फुडल्या वर्सा आमी करूंक सोदता आनी तो बरो भशेन जातलो असो म्हाका दिसता फुडल्या वर्सा. कित्याक हे फावट आमी एक ट्रायल कशी मारली आनी ती आमची चड सक्सेसफूल जाता कशी दिसता आमकां. You are watching Jayesh Network.